नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरा विभागावरवी सविता बर्वे तुमका राष्ट्रीय खबरो दिता. भाजपाचे वडील फुडारी ओम बिर्ला हांणी आयज सेगीत दुसरे खेपे लोकसभेचे सभापती म्हणून आवाजी मतदानान निवड जाली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृहमंत्री अमित शाह, काँग्रेसचे फुडारी राहुल गांधी आणि संसदीय वेव्हार मंत्री किरण रिजिजू हांणी तांकां परबी भेटयल्यात. फुडल्या 5 वर्सां खातीर सभापती बिर्ला हांच्या मार्गदर्शनाचो सभाघराक फायदो जातलो आनी तांचे कार्य खासदारांक प्रेरणादायी थारतले अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगले. तांच्या फाटल्या कार्यकाळात लोकसभेत जायती म्हत्वाची विधेयकां संमत जाल्ली अशें तांणी मुखार सांगले. विरोधी फुडारी राहुल गांधी हांणी सभापती बिर्ला हांकां परबी दिवन हे सभाघर लोकांच्या आकांक्षांचें प्रतिनिधित्व करता अशें सांगले. ह्या वेळार सभाघर सुचारूपणान चलपाक विरोधकांचो तेंको मेळटलो अशें आश्वासन तांणी दिलें. विरोधकांक आपले विचार मांडपाक फावो तो वेळ मेळटलो असो विस्वास समाजवादी पक्षाचे फुडारी अखिलेश यादव हांणी उक्तायलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज लोकसभेत नव्यान स्थापन जाल्ल्या मंत्रिमंडळ वांगड्यांची वळख करून दिली. लोकसभा अध्यक्ष वेंचणुके उपरांत मोदी हांणी केंद्रीय मंत्री आनी राज्यमंत्री हांची सभाघरांत वळख करून दिली. उपरांत सभापती ओम बिर्ला हांणी 25 जून 1975 दिसाचे आणीबाणीचो उगडास करून सभाघर ताचो खर निशेध करता अशें सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज हरियाणाचे राज्यपाल बंडारू दत्तात्रय आनी पंजाबचे राज्यपाल बनवारीलाल पुरोहित हांची भेट घेतली. सुरक्षा मंडळान आपली विश्वसनीयताय सिद्ध करपा सयत आपली कामगिरी सुदारपाची गरज आसा अशें सुरक्षा मंडळाच्या वर्सुकी अहवालाचेर संयुक्त राष्ट्राच्या परिशदेत जाल्ले चर्चेत भारताचे प्रतिनिधी प्रतीक माथुर हांणी सांगलें. संवसारीक आव्हानांक तोंड दिवपा खातीर सुरक्षा परिशदेत स्थायी वांगड्यांचो आंकडो वाडोवन सुरक्षा मंडळात सुदारणा करपाची वेळ आयला अशें भारतान स्पश्ट केलां. तशेंच परिशदेच्या काळात आंतरराष्ट्रीय शांतताय आनी सुरक्षा तिगोवन दवरपा खातीर सभेत थारायिल्ल्या वा घेतिल्ल्या उपायांची म्हायती उजवाडवणी आनी विश्लेशण करचें पडटलें अशें माथुर हांणी नदरेक हाडलें. सर्वोच्च न्यायालयान आयज सोरो धोरण घोटाळ्या संबंदीत पयशे लुटपाच्या प्रकरणात दिल्ली उच्च न्यायालयान आरोपी अरविंद केजरीवाल हांच्या जामिनाचेर अंतरीम स्थगिती दिवपाच्या निर्णयाक आव्हान दिवपी याचिका फाटीं घेवपाक मान्यताय दिल्या. समाजवादी पक्षाचे मुखेली अखिलेश यादव हांणी आयज लोकनायक हॉस्पिटलात दिल्लीचे उदका मंत्री अतिशी हांची भेट घेतली. हरियाणा कडल्यान आनीक उदकाचे मागणे खातीर अतिशी हांणी 21 जून सावन उपोशण सुरू केल्लें. उपोशणा कारणान सोमारा अतिशी हांकां हॉस्पिटलात दाखल केल्लें. मजगतीं उदकाची फावो ती उपलब्धताय आसून लेगीत दिल्ली सरकाराच्या भ्रश्टाचार आनी वायट धोरणांक लागून दिल्लीकारांक उदका खातीर झगडचें पडटा असो आरोप केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी महामार्ग राज्यमंत्री हर्ष मल्होत्रा हांणी केलो. आयज संवसारांत घुवळे वखदांचो दुरुपेग आनी बेकायदेशीर वेपारा आड आंतरराष्ट्रीय दीस मनयतात. घुवळे वखदाच्या वायट परिणामां विशीं लोकां मदीं जागृताय करपा खातीर संयुक्त राष्ट्रांच्या सार्वत्रिक सभेन 26 जून हो घुवळे वखदा विरोधी दीस म्हूण जाहीर केल्लो. हे निमतान देशभरांत रॅली आनी कार्यावळी घडोवन हाडल्यो. आयज सकाळीं श्रीनगरांत वॉक फॉर यूथ ही कार्यावळ जाली. मणिपुरांत मोटरसायकल रॅली आयोजीत केल्ली. तशेंच नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्युरोन 12 जून सावन देशभरात ड्रग्स फ्री इंडिया 15 ह्या विशयाचेर घुवळे वखदाक लागून जावपी धोक्याची जाणविकाय वाडोवपा खातीर जायत्यो कार्यावळी घडोवन हाडल्यात. पुरावे स्पश्ट आसात. आळाबंद हाडप गरजेचें हो ह्या वर्साच्या दिसाचो विशय आसा. तेलंगणा सरकारान राष्ट्रीय भलायकी मोहिमे खाला केंद्र सरकारा कडेन 693 कोटी रुपयाची मागणी केला. तेलंगणाचे मुख्यमंत्री रेवंत रेड्डी हांणी काल दिल्लीत केंद्रीय भलायकी मंत्री JP नड्डा हांचे कडेन बसका घेतली. तेलंगणा सरकारान सुदारणा खातीर घेतिल्ल्या वेगवेगळ्या उपक्रमांची म्हायती तांणी ह्या वेळार दिली. ह्या वर्साच्या अमरनाथ यात्रे खातीर जम्मूंतल्या यात्री निवास आनी हेर यात्रा शिबिरां भोंवतणी खर सुरक्षा वेवस्था केल्या. तशेंच जम्मू श्रीनगर राष्ट्रीय महामार्गावेल्या येरादारीचेर CCTV कॅमेरा वरवीं नदर दवरतले अशें आमच्या खबराकारान सांगलें. भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 3 ते 4 दिसांत नैऋत्य मोसमी पावस उत्तर अरबी दर्या, गुजरात, मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगड, अस्तंत बंगाल, झारखंड, बिहार, उत्तर भारतांतल्या चडशा वाठारांनी आनीक फुडें सरपा खातीर परिस्थिती अनुकूल आसा अशें म्हळां. तशेंच कोंकण, गोंय, दर्यादेगेवेल्या कर्नाटक, केरळ आनी तामिळनाडूत फाल्यां मेरेन व्हड पावस पडटलो अशें IMDन सांगलां. जलतरण मळार धीनिधी देसिंगू आनी श्रीहरी नटराज हांणी विद्यापीठ कोटा वरवीं पॅरीस 2024 ऑलिंपिक सर्ती खातीर पात्रताय मेळयल्या. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.